नमस्कार सगळ्या गोयकारांक जोकार म्हणटा। आयज आमी पणजे कांपोलाचे जो आमचो देव परशुराम तो स्टॅच्यू ते दिसत आमच्या गोंयच्या सीएमान तेजे हांगा डेवलपमेंटाचे उद्घाटन केले आणि सांगताना तेणी प्रेसाक सांगले की आपण भूमिपूजन करता। भूमिपूजन करता आसतना आणि स्टॅच्यू बसयल्या उपरांत फरक खूब आसा, जमीन आसमानचो फरक आसा। तेणी आयज आमच्या परशुराम भुमीचो देव जो आसा भगवंत भूमी विशीं म्हणटा परशुराम तेज्या हस्ते ही जाल्लेली। हांव उगडास करूंक करता आयज गोंयच्या सीएमांक आणि गोंयच्या जनतेक भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक, तुम्ही आयज काल मरे स्टॅच्यूच्या नांवान अख्ख्या गोंयच्या जनतेची तुम्ही फकाणां करतात। आमच्या शिवा छत्रपती शिवाजी महाराजाची तुम्ही थंयसर कलांगूट फकाणां केली आणि परशुराम देव जो म्हणटा आम्ही आमचो गोंयचो देव परशुरामाची आयज तुम्ही देवाची बी फकाणां तुम्ही केली। मात्र तुम्ही लक्ष घालात गोंयच्या लोकांक, तुम्ही येऊन मुद्दाम स्वतःहून हांगा येऊन पळयात की देव परशुरामाच्या दाया सायडीक पळयत जाल्यार तेंच्यांनी डोंगर अक्षरशा कापलेलो आसा। डोंगर वेऱ्या रेस मागूचो डोंगर जो आसा दाव्या सायडीक आसा तेज्या आनी तो कंप्लीट बोडको केलेलो आसा आनी परशुराम भुमी जी म्हणटा आमची तुम्ही भुमी तेज्या समोर हाडून दवरलेली आनी कापलेली आसा। तेज्या तोंडा समोर हे कझिनोज जे आसा मांडवी वरान कझिनो आसा तो दोळ्यांनी उकते पळयता आनी हे कझिनोन कितें भटपाण चालू आसा रे मुख्यमंत्र्या। हांव तुमकां विचारता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक कझिनोचे बद्दल तुमकां विचारता, देवा समोर कझिनो जे आसा कझिनोन तुमचे भटपाण चालू आसा रे, भितर कोणाची पूजा चालू आसा, भितर तुमचो धंदो कसलो चलता आयज कझिनोन धंदो कसलो चलता। गोंयचे मुख्यमंत्री कझिनो म्हणजे कितें आसा, भितर कोण पुजा करता आनी कितें करता। अरे देवा समोर जर तुमी हाडून कझिनोच्या समोर हाडून जर तेका जर बसयला तर आमकां मरे तुमकां मरे देवाच्या नांवान जे रामराज्य हाडणारे सरकार हेंच्यानी आयज भस्मासूर सरकार हाडलेले आसा हांगा मांडवली वरान। तुम्ही आयज सांगलेले आहा मनोहर पर्रीकारान तेन्ना आमी कझिनो काडटा म्हणून, तेन्ना गोंयच्या सीएमाक हांव सांगता एक तरी तुम्ही हांगाले कझिनो काडपाक जाय जाल्यार देवाची आमच्या मुर्ती आमच्या हिंदू देवतांचो देव जो आसा म्हणटात तुम्ही आमचो देव, हांव हिंदू म्हाका अभिमान आहा हिंदू असलेल्याचो, आमी हांगा पॉलिटिक्स करपाक येवंक ना, आमकां वायट किरिस्तां। एक तर तुम्ही हांगा कझिनोच काडात मनोहर पर्रीकारान सांगलेले आमकां एक तर आमी कझिनो काडटले म्हणून, आतां तुमकां काडचेच पडटले। गोव्या आमचे आयज गोंयान जे आमचे भाव जे आसात हिंदू प्रेमी जे आहात देव भक्त जे आमचे जे आसात एक तर कझिनो काडपाचो नाल्यार आमची देवाची मुर्ती हांगाली काडपाची। दोन आमकां वायट दिसता हांगा पळोवपाक की हांगा तुमी तेजे डेवलपमेंटाचे नांवाचेर हांगा कोट्यांनी खर्च केला आनी तुमकां हांव दाखयता आमचो गांधीनगराक स्टॅच्यू ऑफ युनिटी हांगा सरदार वल्लभभाई पटेल हाका 3000 कोटी म्हणल्यात, तेन्ना स्टॅच्यूचे इनॉग्रेशन करता आसतना पयली तेंच्यानी स्टॅच्यू सारको उबो केला। 3000 कोटी जर तुम्ही एक लिडराचेर मोडटा आनी देवाचेर मोडटा आसतना तुमकां मरे भीक लागलेली काय म्हणटा हांव। आमकां आमचे कडेन पयशे मागूंक जाय आसले, गोंयचे जनते कडेन पयशे मागूंक जाय आसले, आमकां खरोखर भीक लागले रे आमकां देवाक। आयज आमी देवाक उमेदीन पयशे जाय आसले, तुमकां आयज मरे देवाच्या नांवान राजकारण करपाची सुरवात केली हे केलेले आसा तर मुर्ती तुम्ही आयज तोडकी मोडकी हाडून कित्याक लावून लायल्या, ट्रॅक पडल्यात मरे तुमकां। तुमच्या आयज तुमच्या घरांतले कोण जर एकटो मनीस जर आसा एक आनी तेजी मुर्ती जर तयार करपाची तेका ट्रॅक आसलो तुम्ही उबो करतलो आसलो, हांगा तुम्ही स्टॅच्यूच्या नांवार समाधीचे नांवार कोट्यांनी पयशे मोडटात मरे। मिरामार कितले पयशे मोडले, 10 कोटी मोडले मरे, हांगा जर देवाक जर 5-6 कोटी मोडलेले 1000 कोटी सुद्दां मोडलेले न्हू, आमकां उमेद दिसली आसली बरी मुर्ती केल्या म्हणून। तुम्ही देवाच्या नांवान आयज असली मोडकी तोडकी मुर्ती हाडून तुमकां लायलेली आसा, तुमकां मरे श्राप आसतले, हांव सांगता तुमकां श्राप आसतले भारतीय जनता पार्टीचे सरकार श्राप आसतले। एक तर देवाची मुर्ती हांगासून काडपाची आनी नाल्यार तिका इंस्टॉल बरी करपाची आनी व्हडली करपाची, असली तोडकी मोडकी हाडून जर लायता तुमकां मात मरे शरम आसूंक जाय आसली। तुम्ही आयज लोकांक कितें सांगतात रे रामराज्य हाडणारे म्हणून सांगतात आनी असले हाडून देवाक हाडून असो उबो करतात। परशुराम भूमी जर म्हणटा न्हू देवाची भूमी मरे ही, देवाची भूमी आसतासतना सायडीचो डोंगर तुम्ही आयज तेका दाखयल्यात आनी तिणी पळयले तेजो बाण हो तुमचेर सुट्टलोच, बाण हो तुमचेर येवपाचो आसा कित्याक लागून हांव जो बाण जो तुमी इंद्र तेजे धनुष्य बाण जो आसा धनुष्य जे आहा न्हू मोडके हाडून लायले आतां तुमी तेका सारकी करतात पळयात तेका। आतां म्हणटा आपूण बेगीन बेगीन उद्घाटन केलें, तुका कोणी सांगलेलें उद्घाटन करपाक, उद्घाटन वाडून तुज्या फाटल्यान कोण लागलेले, तुजे एमएलए आहा तुज्या फाटल्यान लागलेले कर रे म्हणून, कोण लागले तुज्या फाटल्यान इलेक्शन लागी पावला म्हणून। अरे तुमकां लोकांचे पयशे दे तुमच्या बापायचे पयशे न्हू रे, हे एमएलए जे निवडून दिलेले आसा आनी एमएलएचे आपणाक जाय तशें वागतात न्ही, हे गोंयचे जनता मरे आमचे दोळे उक्ते घालून पळयतात, हांकां कोण विचरिनात
वसाहत थंय तुमचे करप्शन जाले, करप्शन भारतीय जनता पार्टी सरकारान देवाच्या समोर कजिनो एक तरी काडात. हांव सांगता मनोहर पर्रिकरान सांगलेले कजिनो काडटलो म्हणून. आता तुमची उतरां पळयात, हांगा तुमी कलंगूट तुमी स्टॅच्यू जे आहे तुमी आमकां हेच करून दाखयल्यात. छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या नावान राजकारण जे करतात थंय छत्रपती शिवाजी महाराजा बद्दल काय उलोवपाक येवंक ना. हांव येयला कित्याक आयडेंटिफाय करता आसतना तुमी हो स्टॅच्यू पळयात, ओडको तोडको लायलेलो आसा, हो काडात पयली. देवाच्या नांवान तुमी हे मरे देवाक बरे असले जुगार उपकारना. देवाच्या समोर ते म्हाका सांगा गोंयच्या सीएमा विचारता ती भितर जी चोडवां जी आसा इतले कपडे घालून जे आहात ती भितर जी आतां देवाक दिसना दिसून रे, कोण दिसची ना, कजिनोक कसली भुरगीं वयतात रे, कसलो लोक वयतात रे, जुगार खेळपाक वयतात, तर भटपण करपाक वयता. गोंयच्या सीएमा प्रश्न विचारता हांव, तुमी सांगात आमकां गोंयच्या लोकांक सांगात भितर कसलो धंदो चालू आसा तो. मांडवी रिवरान तुमी कंप्लीट विकलेली आसा आनी देव पळयतात, धनुष्य बाण घेवन उबो आसा तुमचेर, सोडटलो म्हणजे सोडटलो. अख्ख्या गोंयच्या जनतेक सांगता हे जे चालू आहा हे सारके न्हू. सरदार वल्लभभाई पटेल तेजेर 3,000 कोटी खर्च ब्युटी मिशनाचे केल्लेले, हांगा जर पयशे जर मोडलेले ऑन रिकॉर्ड सांगता. स्टॅच्यूच्या नांवान जर कोट्यांनी जर पयशे मोडटात, देवाक जर तुमी इतले पयशे मोडलेले आनी देवाची मुर्ती जर बरी उबी केल्ली जाल्यार आमी तुमकां एप्रिशिएट करता आसले. इनकम्प्लीट काम करतात देवाक तुमी. अरे तुमी म्हणटात आमी पाटी लायल्यात म्हणटात, पाटी लावपाक तुमच्या फाटल्यान कोण लायलेलो, कोण लावलेलो? पयलीं सांगूंक जाय आसले आमी हांगा मुर्ती लायतली हा म्हणून. मुर्ती रेडी केल्या उपरांत, सगळे केल्या उपरांत जर मुर्ती जर उबी केल्ली जाल्यार आमी तुमकां काय म्हणचे नासली, तोडकी फोडकी. आनी ते बी डेल्टिनो समोर, हे डेल्टिन आहा कजिनो आसात तेज्या समोर दाया सायडीक डोंगर जो आज तापलेलो आहा तो पळयता तुमी. गोमंतक भुमी जी म्हणटा न्ही आज तेणी पयली, ताका हाडून तुमी उबे केल्या बरे. अख्खे डोंगर तुमी सोपलेले आहात आनी सोपले हे उरलेले आहात ते तुमी सोपोवंक दिवचे ना. आमी गोंयकार, आमी गोंयकारां आमी सांगता ते दिसा सगळ्यांनी जागे आमचे भाव जे दिसा जागे जाल्ले न्हू. अख्ख्या गोंयच्या जनतेक सांगता तुमी सगळे एकठांय जायात. हे जे भारतीय जनता पार्टी सरकारान जे कितें चालू आसा खरोखरच लज्जास्पद आनी तांकां शब्दच ना इतले वायट चालू आसा. आमी गोंयच्या जनतेक सांगता आमी मुद्दम येयलेले आसा कित्याक लागून तेज्या समोर असली घाण दर ही ते डेल्टीन म्हणजे वेस्टच्या आनी कसलो तरी धंदो चालू आसा भितर. आनी हे जे आयज जर काडटा न्हू हे सरकार कजिनो वाले हे सरकार चलयता. पळया कितले आसा मुख्यमंत्री, पळया मुख्यमंत्री कितलो आसा तो. आमी जर तेणी काडले जाल्यार तेका एप्रिशिएट करता. पळया हांव सांगता मुख्यमंत्री काडून दाखोवपाचो कॅजिनो नाल्यार हांगा देवाची मुर्ती काडपाची. आमकां हांगा देवाची मुर्ती समोर असले आमी हिंदू, आमी हिंदू हिंदूच्या नांवान तुमी राजकारण करतात मरे आमकां कळटा. आतां कितें तुमच्या मनान कितें आहा ते लोकांक मूर्ख करतात रे. देव बरें करूं सगळे. तर सायडीक जे डोंगर आहा तेजे कन्स्ट्रक्शन जाल्ल्या तेजेर तुमचें म्हणणें कितें? डोंगराचे कन्स्ट्रक्शन हेंच्यानी सगळे बीजेपी वाल्यान तांकां डोंगर विकलेले आसा. आमचें म्हणणें कितें आसा? देवाक देवूच तांकां दाखयतलो. आतां भारतीय जनता पार्टी सरकारान हे ऑफिसान बसतात, डिसिप्लीन बसतात. तूं डिसिप्लीन मिनिस्टराकूय सांगता तुजे जे ऑफिसर जे कोण आसा तूं सांगता न्हू रिकॉर्ड देवाक देवूच तुका बुद्धी दितलो डोंगर आमचे कापपाचे ना म्हणून. आनी ताका लागून मरे पावस पडना, हांकां लागून पावस पडना हेंच्यानी मरे दर्या सोपयले, हे झाडां सोपयली, पशु पक्षी रडटात हेंच्या नांवान रडटात, कोणाच्या ह्या मिनिस्टरांच्या नांवान रडटात. कित्याक लागून तांकां बसपाक आडोवपाक रातचे न्हिदतात ते, झाडांचे न्हिदतात. झाडां सुद्दां कापून जर तांकां झाडां कापिनासतना जर दवरलेली न्हू पशु पक्षी मरे खंय तरी रावतले तांकां सुद्दां तांकां न्हिदपाक दिना तेन्ना तुमकां देव तुमकां ते पशु पक्षी न्हिदपाक दितले? शिक्षकां न्हिदोंक दितले काय म्हणटा हांव. हांकां न्हिदोंक कित्याक लागून दिनात खबर आहा? हेंच्यानी झाडां कापली, डोंगर कापले, जनावरांक खंय रावपाक दिनात. हे आतां मनशांक आतां जंगल तोडून तेंच्यानी फॉरेस्ट नवे हाडलेले आसा टीसीपीच्या अंडर. आनी टीसीपी मिनिस्टर म्हणटा आमी फॉरेस्ट हे हाडया, फॉरेस्ट रिझर्व हाडया, जंगलांनी रावया. आनी हे वाघांक पोसतात. वाघांक तुमकां खबर आहा आमचो माननीय प्रधानमंत्री व्हडलो आमचो देशाचो प्रधानमंत्री भायले कंट्रीसून वाघ हाडून सोडटा हांगा. भायले कंट्रीसून हांगा वाघ सोपले. अरे एक वाघ मेलो काय दोन वाघ मेले? अरे वाघ पोसपाक हेंचेड पयशे आहा. वाघाक विमानान भोंवडटात ते, वाघाक विमानासून हाडटा भायले कंट्रीन. हांगा वाघ मरता, अरे मनीस मरता तेचे हेंचे कांयच ना, पशु पक्षी मरता तेंचे कांयच ना. आनी हे वाघ जे आहा ते मनशांक खातात. जर कंप्लेंट जर केली वाघाक मारले जाल्यार आमकां भितर उडयतात, पूण वाघां आमी मारूंक फावना. वाघांनी आमकां खाल्ले उपकारतात, हे मिनिस्टरूच आमकां खातात मरे. हेंचे उलोवपाचे कितें आनी शब्दच ना आमचे कडेन. एक नंबर बीजेपीचो सरकार जर देवाच्या नांवान राजकारण जर करता, हो आमचो देव परशुरामचो देव आसा न्हू तेजी हेंच्यानी विटंबना केलेली आसा. तेज्या समोर हो धंदो डेल्टिनाचो थर्ड क्लास धंदो जो आसा वेळच्या वेवस्थेत करता भितर धंदो. चोडवा तुमी रातचे पणजे पळयला आसतली, अक्षरशा पणजे रातचे येवन तुमी कोण दाखयात पळयात. तुमची मरे फॅमिली घेवन येयात हांगा, गाडयेन येयात आनी पळयात. पणजेन मरे बाजार भरलेलो आसा, गाडी उबी करपाक मेळना, लोक वतात थंय मुत्तात हाकतात थंयसर, तुमी पळयात येवन.
पणजे शहर जे आसा न्ही जे भाजपच्या भाजपच्या सरकारान आता वाट लायलेली आसा. आता व्हडलो कोप जातलो कित्याक लागून परशुराम देव पळयता हांगा त्यांच्यानी हाडून दवरलेलो आसा. एक तर त्यांच्यानी हांगा देवाची आमची मुर्ती सन्मानान काडपाची आणि कजिनो काढपाचे. हायन तुमकां सांगला मुख्यमंत्र्याक जर दम जर आसा न्हू मांडवी रिवरातलो त्यांच्यानी मरे कजिनो काढून दाखोवपाचे. आमकां हांगा देवाची मुर्ती स्थापन केलेली आसा न्ही त्याच्या समोर असली घाणच उपकारना. पळय आता आमचे हिंदू सगळे आमी प्रेमी आसा. आमचे हिंदू प्रेमीक हांव रिक्वेस्ट करता आयज हे जे आसा न्हू आमच्या देवाची फकाणां भारतीय जनता पार्टी सरकारान केलेली आसा. देवाच्या मुर्ती समोर विटंबना हाडून असली दवरलेली आसा हांगा एक तरी कजिनो काढात. देव बरें करूं. हांव पळय आतां हांगासर येयला कित्याक तर आमी आयकून आयकून विप्रार पळोवन आमचो जो जालो जाल्यार हो आमचो देव परशुराम देव. आनी अशें आमी ल्हानपणान काणयो आयकल्यो आसा कित्याक आमच्या गोंयान उदीक खूब आसलें आनी जागो नासलो तेन्ना हे परशुरामान ह्या दर्याक ह्या समुद्राक उलो मारलो तेन्ना तेणी तेचे कडेन फुटींगिरी केली म्हणून तेणी बाण जो काडलो. बाण काडून तेन्ना बाण लावपाक जो गेलो तेन्ना दर्या उरलो आनी सांगलो आपली चूक जाली तर म्हणलो आपूण बाण काडला वो आपणाक आनी भायर भितर घालपाक गावपाचो ना तर ती खंय तरी सोडूंक जो म्हणून तेका जे मानव दानव लोक जे आसले मानव लोक जे आसले म्हणजे राक्षसी लोक आसले तेणी दर्यांत सांगले अमक्या जाग्यार सोड म्हणून आपूण अमकी फाटी वयता म्हणून तितलो फाटी गेल्लो आसा. आनी आयज हे बीजेपी सरकार हे आमच्या देवाची परशुरामाची आनी गोंयच्या भुमीची अशी जर विटंबना करूंक लागले जाल्यार आमच्या गोंय उरले कितें. आयज हो कसिनो हांगा आसा आनी आमचो परशुराम बाब हांगा देव हांगा आसा हो तेका पळयता तर तेणी तेका पळोवपाचे. तर हांव म्हणटा आमचो प्रमोद सावंत गोंयचो मुख्यमंत्री हे तेणी कितें चलयला आनी हे चाळीसय जे आमदार आसा हेंच्यानी कितें चलयला सगळे कुड्डे जाल्यात काय म्हणटा. आर असले गाणीन असलो आमच्या नाव वस्ती गोंयचे स्थापन करपी आयज गोंयचे जे नाव दिवपी गोमंतक म्हणून जे नाव गावलेले आसा ते आमचे परशुरामा खातीर गावले आसा. आनी परशुराम म्हणजे कोण. परशुराम एक श्रेश्ठ आनी सारको अधिकारी धिक्कारी आनी इतलो तो स्ट्रोंग देव आसलो आनी तेणी आयज आमचे करून दाखयल्ले आसा त्या जाग्याचेर ही बीजेपी फकणां करता. आरे बीजेपी सरकार तूं करूंक येवचलाय तरी कितें तुजें कितें तरी म्हणणें आसा. तूं कसोय तरी गोंया सोंपोवपाचें आसा गोंया सोंपून देवांकूय सोंपोवपाचें आसा. देवांचें राजकारण कित्याक रे नेत्यांचेर करता तुमी ते ओके आसा. आयज परशुरामाचे हे तुमकां चलपाचें ना. आतां पळय आमच्या संजय बाबान सांगला तेंच तुका सांगता हांव बी तुका चॅलेंज करता एक तरी तूं हांगासलो पुतळो काडू आमचो परशुरामाचो मुर्ती आनी खंय तरी बऱ्या जाग्यार स्थापना कर ना जाल्यार कसिनो काडून तूं दिल्लीक धाडना तुज्या घरा कडेन व्हर तूं सगळ्यांत व्हर पूण हांगा उपकारचो ना त्या जाग्यार आमचो आयज भुमीचो राजा परशुराम देव आयज त्या जाग्याचेर आसा त्या जाग्यार असली खाण उपकारना. आनी हांव गोंयचे जनतेक परत परत सांगता जागी जायात आनी असले घाणींक कितें तरी उपाय काडया आनी ह्या सरकाराक नामू नश्ट करया आनी आमचे गोंय सांबाळपाक आनी आमचो परशुराम बाबाचो देव आयज आहा आमचो तेका सांबाळपाक आमकां आमचे काम कश्ट पृश्ट करचो करून आमकां हे गोंय वाचोवचे पडटले आनी ह्या बीजेपी सरकाराक हांगासले धांवडोवचे पडटले. गुजराताक पळय येदो मोठो पुतळो गेला तो पुतळो करच्या पयली तेका केदी मोठी स्टेज घालून तेचो रेडी पुतळो करून वरांत स्थापना केल्या आनी आमचो गोंयचो परशुराम देव तेंच्यानी अर्दो फुडको तुडको क्रॅक पडलेले आनी कितें तसलो हाडून थंय उबो केल्लो आसा आनी आतां ते रिपेरींग करतात. आनी आमी म्हणटा एक आमचो हांव हिंदू भावांक सांगूंक सोदता आयज आमी एक गणपती तेन्ना आमी सांगतात हय आमकां ही मुर्ती जाय म्हणून आनी ती मुर्ती कंप्लीट रेडी करून तेका खंय स्क्रॅच ना तेका कितेंच पडोंक नासली तसली पळोवन हाडून आमी थापना आमी पुजेक लायतात. तशी आयज ह्या परशुराम बाब देवाची ते पद्दतीन थापना जावंक आयली. आरे आयकात म्हज्या गोंयच्या भावानू ही केदी मोठी इटंबणा आमच्या देवाची केलेली आसा आनी गोंयची इटंबणा केल्ली आसा बीजेपी सरकारान तेन्ना तेका कितें थोडो शिकोवंक जाय हांव म्हणटा जागे जाय. जशें हांव आमच्या कालांगूच्या भावान मानता जेन्ना शिवाची तट्टा केली तेन्ना तुमी जागे जाल्यात तशें आतां जागे जायात हे आमच्या देवाचे परशुरामाचे भुमीक आनी हे परशुरामाच्या पुत्या खातीर जे कितें बीजेपीन चलयलें आसा ते नामदृश्ट करून एक तरी तेका न्यू हाडून घालपाचो आनी हांगा लोक कशी न काडपाचो नाल्यार हो बाबा आमचो परशुराम बाबाक
खंय तरी बऱ्या जाग्यार शांत थंड तकलेत उबो करपाचो. ही जमीन तेंनी थापन ना केल्ली आसा, तुमी करूंक ना. आयज गोंय गोमंतक नांव मेळ्ळें आसा ते आयज आमच्या देव परशुरामा खातीर. तेन्ना गोंयच्या भावानू जागे जायात, तुमकां बांदींग सांगपाचे ना, हे आयकात. जागे जायात, तुमचे तकलेचे कितें खोटे विचार ते भायर काडात, बरे विचार घालात, आनी हो तुमच्या तकलेन परशुराम घालतलो. बरें देव मागता आनी देव बरें करूं लोकांक.